ग्रूप करप इजी पूण ग्रूप सांबाळून दवरप डिफिकल्ट आसता. ताजेर सांग पळय, ग्रूप सांबाळून कशें दवरप, तांकां टिप्स दी कोण पळयता तांकां. पयलीं म्हटल्यार हो मोरेश्वर ग्रूप आमकां 10 वर्सां कंप्लीट जाला ह्या वर्सा. सो ह्या ग्रुपान खुबश्या जाणांचो आमकां हातभार लावप हें नांव करप. आनी 2015 जेन्ना आमचे सगळे फ्रेंड सर्कल जे आहा, आमी 2015 पयलीं ह्या देवळान प्रॅक्टीस करताले, पूण कॉम्पिटिशन वचना नासलें अशेंच वाड्यार इनवायटा बीन करप. सो आमचो एक फुडें एक वाडो अशे गांवाचे कमीत कमी 35 ते 30 भुरगे अशे एकी कडेन येवन एक उलोवप जालें आमचें एक मास्तर हाडी आनी कॉम्पिटिशनाक रेडी जावया. तेन्ना आमचो एक रोहीत परब म्हणून आहा, तो सद्या ना प्रोग्रामाक आहा. तो म्युजीक कॉलेजीन शिकतालो. तो कॉन्टेक्ट करून आमी पिंके सराक आमकां पयलीं हाडलो मार्गदर्शन करपाक. सो ताच्या उपरांत आमी 2 वर्सां ही कंटिन्यू प्रॅक्टीस केली आनी 2017 आमची जी वाटचाल आसली ती सुरू जाली कॉम्पिटिशनाची. त्या उपरांत अशे खुबशे स्टार्टींग पयले वर्स म्हटल्यार त्रास जाताले. आमी पयल्याच वर्सा 70 ते 80 कॉम्पिटिशनां केली पयल्याच वर्सा. 70 ते 80? हय, पयल्याच वर्सा. हां. आनी मागीर थोडे अशे कामाक लागून जावं पयलेच वर्स न्हू, खबर नासलें म्हणून सो त्रास जाले म्हूण थोडे फाटीं सरले, आपल्याक जावपाना म्हणून. पूण आमचे जे पयलींचे दामोदर आहा आमचो सचिन आहा, तशेंच आमचो अनुराग आहा, कौशीक आहा, अशे खुबशे आमचे जे भुरगे आसले पळय ग्रुपान ते अशे केन्ना अशें म्हणूंक ना नाका रे जायना म्हणून ना आजून पर्यंत. खंय ना खंय देवान आमकां अशी दिला की खंयचो खंयचो भुरगो आतां निशाद येयलो, तो आतां काणक्याच्यान येता आमकां पार्शी येता, पोरुच्यान तो आमकां येता. सो अशें आमकां एकटो एकटो भुरगो एवरी इयर जायत गेलो, जोडत गेले. हय. आनी आजून पर्यंत तरी आमचे चिंताप आहा भुरग्यांचे की आमच्या ग्रुपान अशे 14 ते 15 भुरगे आजून पर्यंत. आनी सगळेच चिंत्ता की आपल्या लागून धा भुरगे उरोवंक जायना. हेंच चिंतून आमची जी एकवट आहा ती आजून पर्यंत आमी टिकोवन दवरलेली. तुमी पळयतात GNH.